देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक सक्कडी तुका सोदतात. जेजू उजवाडच्या आदींच जेजू उठलो आणि जळणातले एकसुरे सुवातेक वचून थंय मागणें करूंक लागलो. आणि सिमांव आनी ताचे सांगाती ताका सोदून गेले. आणि सोदून काडन थंयसर म्हणाले, सक्कडी तुका सोदतात. पळया, जेजूक सक्कड सोदताले. पूण जेजू मेळ्ळो सिमांवाक आनी ताच्या सांगात्यांक. आज जेजू क्रिस्त कोणाक मेळटा? सोदतल्याक मेळटा. पूण खंयच्या पासत सोदतल्याक मेळटा? हांगासर लोक पिडेशिडेतावन गूण जावंक मात्र जेजूक सोदतालो बगर जेजू रक्षक म्हणून कोणी सोदिनातलो. पूण सिमांव आनी ताचे सांगाती जेजू मेस्सिया म्हणून थंयसर सोदताले, कित्याक जेजू तांचो सांगाती जावन आसलो. आज भाव भयणीनो, आम्हा सर्वां पासत जेजू आयला कित्या पासत? आज आमी सोदूंक जाय कित्या पासत जेजू आयला? केदाळा तो म्हजो रक्षक म्हणून हांव सोदतां, तवळ आमकां तो मेळटा, सोदतल्याक तो मेळटा भाव भयणीनो. आनी जेजू म्हणटा, हांगासर रावचें नाका, हांवें सकट शहरांनी वचचें आनी ही बरी खबर हांवें परगट करची. हांव ती बरी खबर जावन आसा. देखून जेजू क्रिस्त सैतानाक पाडाव करन थंयसर त्या मरणाच्या अधीन आसल्या हर एकल्यांक सोडूंक, सुटका दिवंक, स्वातंत्र्य दिवंक जेजू क्रिस्त आयलो. कित्या पासत? कोणा पासत? देवदूतां पासत येवंक ना, बगर तो अब्रामाच्या संतते पासत आयलो. वय भाव भयणीनो, अब्राम भावार्थाचो बापूय जावन आसा आनी भावार्थ कोण दवरता तांकां तें जैत मेळटा. भावार्था वरवीं मात्र देवाक मेसूंक आमकां साध्य जाता. आनी जेजूक आमी सोदिचे जाल्यार आमचे थंय भावार्थ जायचे. कितें म्हणून भावार्थ जायचे? जेजू म्हाका पिडा गूण करता, जेजू म्हाका ह्या संवसारांत कितें जाय तें सगळें दिता म्हणून न्ही, बगर जेजू म्हजो रक्षक, म्हज्या पातकां थावन म्हाका ताणें सोडयलां. म्हाका सर्गाकेची वाट जेजू जावन आसा आनी जेजू म्हाका सोडयता, कित्याक तो हर एका शोधन संकश्टांनी वळख जालो. पूण तो आमकां वाट जावन आसा. तो ताणें सगळें सोंसल्यार ताळणेन सांपडयल्ल्यांक आदार तो जावन आसा. कित्याक तो ताळणेक सांपडोवना. ताळण्यो ताका आयल्यो जाल्यार ताणें त्यो जिखल्यो. कित्या पासत? म्हज्या आनी तुज्या सोडवणे पासत. आज भाव भयणीनो, आमी जेजूक सोदया. जेजूक सोदया आमच्या काळजांत थावन. ताच्या उतरांनी आमी सोदया. कित्या पासत? म्हज्या रक्षणा पासत. हांवें त्या सस्नीक जिवितांत वांटेली जायचें. सस्नीक जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्तांतल्यान मात्र म्हाका मेळटा आनी तो जावन आसा म्हजो रक्षक. कित्याक? भुरगीं रक्ता मांसाच्या सैमाची, देखून जेजूय रक्ता मांसाचो जालो. कित्याक? म्हजे पासत तो एक मनीस जावन आयलो. देव जावन आसल्यार म्हाका सोडोवचे पासत म्हज्या बदलाक तो आयलो. कित्याक? हांव मरणाच्या भिरांतीन सगळी जीणभर गुलामपणांत जियेतल्यांक सुटका दिवंक आयलो. वय म्हाका आनी तुका सुटका दिवंक. आज भौतीक रितीन न्ही, कुडींत न्ही, बगर आत्म्यांत सुटका हांवें घेतल्यार मात्र तें सस्नीक जिवीत म्हजें जाता. आनी सुटकेचो तो पवित्र आत्मो आमचे भितर निवास करूंक साध्य जाता. तर भाव भयणीनो, आमी सोदया जेजूक. सक्कडी तुका सोदतात. त्या सक्कडांत आमी जमचें नाका. बगर सिमोन आनी शिसांनी जोडल्या बरी, ताका सोदून काडल्या बरी, आमी ताका सोदून काडया. आमेन.